प्रितीच्या इश्टानो, ह्या मिसान वांटो घेतना आमचे ध्यान मन जेजूचेर लावया. शांत काळजान ह्या मिसान वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोर आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसू. तुमची सोबे आसू. प्रीती मी सध्या काळाच्या 33व्या आठवड्यात आयज आमी साद्या काळाच्या 33व्या सातोड्यान आसा आनी बागीवोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांच्या दोबाजीक दाखोवणेचो दुसरो दीस आमी सोमरमता. आयचो विशय जावन आसा देवाच्या उतराची गोडसाण चाकुया. आमचे माय भाशेंतल्यान एक म्हणणी आसा, मनशाक उतर गोरवाक दायें. उतर जीव दिता आनी तेंच उतर मनशाचो जीव काडटा. उतर जिवितांत फुडें वचूंक स्फूर्ती दिता, तशेंच कुडींत भिरांतूय हाडटा. देवाचें उतर काळजाचो संतोश. देवाचें उतर दोळ्यांचो उजवाड. देवाचें उतर जिणेचो विस्वास. जो देवाचें उतर दिसपट्टी वाचता, ताजेर नियाळ करता आनी आपल्या जिवितांत पाळटा, ताजें जिवीत आठवेंच आसता. आज हो सोबीत विशय नियाळटना देवाचें उतर वाचूंक आनी ताच्या उतराची गोडसाण चाखूंक आमकां पवित्र आत्म्यान बोर म्हूण बागीवंत फ्रांसीस शावेराचे विनवणीन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान मागुया. जायते फावटी जिवितान देवाच्या उतराक फावो तो मान आमी दिवंक ना. दूख धरया, देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सर्वोद्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट घालून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदां सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वोद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. देवा आमच्या बापा भाग्यवन शिशिलाच्या समोरणा दिसा आमी करता त्या मागण्यांक दयाळपणी कान दी. जेजूच्या नांवा पासत
कोश्ट दोग सोसूंक आमच्या पुर्वसांक संतोष भोगतालो. त्या संतोषान आमची काळजां भरून आसच्याक आमच्या दिसाचे कोश्ट जेजूच्या मोगान सोसूंक आमकां करपा दी. अशे जिविताच्या सगळ्या घोडीतांनी तुजी वाखाणणी करूंक आमी पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तावर वितो खरो दिव तुजे सगळे पवित आत्म्याच्या एकपणात शियेतराच बोध चलयता सदाच्या सदा. आमेन. प्रकाशनीच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुवान सरकारांत म्हजे लागीं एक ताळो नव्यान अशें उलयतालो तो आयकलो. वच आनी सोमदिराचेर आनी पृथ्वीचेर उबे आसा त्या दुताच्या हातांतलो उक्तो कवळो आसा तो घे. त्या दुताशी वचून कवळो म्हाका दी म्हूण हांवें ताचे कडेन मागलें. ताणें म्हाका म्हळें, घे आनी खा. तुज्या पोटांत तो आंबट करतलो पूण तुज्या तोंडांत तो गोड गोड मोव जातलो. दुताच्या हातांतलो हांवें कवळो घेतलो आनी केलो आनी तो म्हज्या तोंडांत गोड गोड मोव लागलो. पूण तो गिळ्ळे उपरांत पोटांत आंबट आंबट जालें. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, आनीक एक पावटी तुवें जायत्या पोरसां, देसां, भासां आनी पातशाया विशीं संदेश दिवंक जाय. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो स्वभाव जातलो. तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. सगळीं म्हणुया. तुझे उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. सगळीं दोन गिरेस्काय मेळ्ळोले पोरी तुज्या कायद्यांचे मार्गार हांव संतोशी जालां. तुजे निवाडे म्हजो संतोश. तुजे कायदे म्हाका बोध दितात. स्वभाव. तुझे उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. संवसारांतल्या रुप्या भांगारा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवें शिकयल्ली सुमूर्त. तोंडांत गोड घोव मोवा परस अदीक रुचीक तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. स्वभाव. तुझे उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. तुजी कुशी म्हळ्यार सासणाचें दायज. तीच म्हज्या काळजाचो संतोष. तुज्या आज्ञांक आशेवन आशेवन कोरशेता म्हजें होड्डें तोंड जाता उक्तें. स्वभाव. तुझे उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. उद्गार. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतात आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात म्हणटात सोमी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Sorbispo तुमची सोबे आसू. तुमची सोबे आसू. Luca Bormoni Gesù Cristace शुभ वर्तमान. Moima तुका सोम्या. जेसू देव मंदिरान भितर सरून थंय थोड्यांक अशें म्हणून भायर घालूंक लागलो, म्हजें घर मागण्याचें घर अशें बरयलेलें आसा.
पूण तुमी ते चोरांची धोल केल्या. आनी दीस पडटो देव मंदिरांत शिकयत आसलो. मुखेल याज्ञीक, शास्त्री आनी पोरजेचे वडील ताचो नाच करूंक सोदताले. पूण कितें आनी कशें करचें तें तांकां समजनासलें, कित्याक लोक ताची उतरां आयकूंक भुल्ललो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. Wahani tuka Krista. प्रितीच्या इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानाची निमणी उतरां. लोक ताचे उतर आयकूंक भुल्ललो. मोगल भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमच्या पावलांक उजवाड अशें पवित्र पुस्तक सांगता. आनी आयज विशय आमकां देवाच्या उतराचेर आमचें लक्ष घालूंक आपयता. आमच्या दर एकल्यांच्या घरान आमगेर पवित्र पुस्तक आसा, देवाचें उतर. जायते फावटी मानाचे सुवातेचेर ते दवरलेले आसा. आनी जायते फावटी ते मानाचे सुवातेर आमी थंयच दवरला. ताका पळोवन आमी खोशी जाता आनी थंय एक फूल स्टॉप घालता. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर वाचपाची आनी ताचे पोरमोणे जिवोवपाची अदीक गरज. इश्टानो, देवाचें उतर आमकां एक आरसो कसो. जशे भाशेन जेन्ना आमी खंय वयपाक तयार जाता आमी आरशान पळयता. आमचें रूप सारकें आसा, आमी कितें वस्त्र घातलां तें आमचें सारकें आसा जाल्यार आमी तें आरशान पळोवन आमचें सारकें करता. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमच्या जिविताक एक आरसो कसो. आमच्या जिवितान कितें सारकें आसा, कितें सारकें ना, कितें थाऱ्यार घालूंक जाय तें आमकां देवाचें उतर बेस बरें सांगता. आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास कोत्ता आमचें कूड, आमचें जिवीत देवाचें मंदीर. आनी आमचें ह्या देवाच्या मंदिरान आमी मागण्यांक आमी जाय तो जागो दिवचो. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज देवाचें उतर म्हज्या जिवितान कितलें म्हत्व आसा तें आमी आमकांच प्रश्न करपाचो गरज. देवाचें उतर वाचप बरी वस्त, ताचे पोरमोणे जिवप अदीक व्हरती वस्त. जेन्ना जेजूक म्हटलें, तुका दूद दिला ते व्हड्डे भागी, ताणें म्हटलें, देवाचें उतर आयकतात आनी ते सांबाळटात ते अदीक भागी. आयकतात इतलेंच पुरो न्हय, त्या उतरा पोरमोणे चलपाची गरज. ह्या दिसांनी आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मान दिता. आयज आमी भाग्यवंत शिशिलाचो उगडास कोत्ता. देवाचें उतर आयकलें आनी आपल्या जिवितान हेच देवाचें उतर पाळलें. मोगाळ भाव भयणीनो, दोनूय वस्तू गरजेच्यो. देवाचें उतर आयकप, वाचप आनी ताचे पोरमोणे चलप. देखीक जायते फावटी आमकां खंय प्रवास करचो आसता. देखीक आमी पणजे प्रवास करतले जाल्यार हांव पणजे वेतलो म्हटलें जाल्यार हांव पणजे पावचो ना. देवाचें उतर वाचलें आनी हांवें म्हज्या जिवितान कांयच बदलाव हाडूंक ना जाल्यार हांव सर्गीच्या राज्यान पावचो ना. मोगाळ भाव भयणीनो,
देवाचें उतर आमकां मार्गदर्शन दिता तशें आमी चलपाची गरज. सर्गीचे वाटेक आमकां तें मार्ग दाखयता. आयज जेन्ना ह्या मिसान वांटो घेतना देवाच्या उतराची गोडसाण चाखून ताचे पोरमणे चलूंक देवाची कृपा आमकां ह्या मिसान मागुया. उबी रावुया आनी आमची कांय मागणी आमी बापा मुखार घालुया. जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोष. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचेर उतराचेर खोल नियाळ करूं आनी ह्या देवाच्या उतराची गोडसाण मोगान आपल्या पोजेक शिंपडावंक तांकां खेरेत करपा मागोया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजू तुजी उतरां दोल्याचो उजवाड. आमच्या राजवीक फुडाऱ्यांनी पोजेचो फायदो काडिनासतना देवाचें उतर आपल्या जिवितान वावरान घालूंक आनी देवाचे भिरांतीन पोजेचो सांबाळ करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ आनी घोटाय मागोया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजू तुजी उतरां जिणेचो विश्वास. सगळ्या आमच्या क्रिस्ती भाव भयणांनी देवाचें उतर दिसा दिसपोटे जिवितान वाचूंक ताचेर नियाळ करूंक आनी आपल्या जिवितान वावरान घालूंक देवाची खेरेत करपा मागोया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजू तुजी उतरां ताणेल्याक उदक. बागियोन फ्रांसीस सावेराच्या रेलिकाची दाखोवणी बऱ्या भाशेन जावं आनी हातून आमच्या जिवितान नवसरणी जावं देवाची उतरांचेर तान बूक वाडोवंक देवाचो खेरीत आशिर्वाद मागोया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. बापा आमची कांय मागणी आमी तुजे मुखार घातल्या. आमच्या काळजान जायते कितें मागूंक आमी हांगा आयल्या. आमची काळजां तूं वळखताय देवा. आमची गरज तुका खबर आसा. आमच्या गरजांक पाव क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीन म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मागता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या आणि अखेर पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्परा तुझा आशीर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित्र कर. शिशील तुझे भक्तीनीचे काळीज तुझ्या मोगान इतले लासताले की ह्या मोगाच्या बोळान तिणे आपले कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जैत वेले. त्याच मोगान आमची काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं ओतरेकून मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. आमची काळजां हांव उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरादाय व्हरता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन बासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काली आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो काही तो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. शिशील तुजे रोग साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आपले रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ही बरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोकतायेन क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजे बोळ चोपुणायेन पळसो लायताय. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोण म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक बेश्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेजपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वाडवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपडी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रथमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौरी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी बिस्मा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवतपणाचो बरवासो धरून मेलेल्यांक ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोटीन मेलेल्या समेस्तांक तुजे पोचोरीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मारे देवाची माय सांगाती तिजे पोती बागीवन सुजे बागीवन दोन दोता आनी सवकारीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्याची सांगाता त्याचे सुधाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा सोड वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन आनी भावार्थान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशें नोतरेकता तर आमकां तुजे उद्दार काकलुतीन सोर पातकांतली चुटय आनी सोर वाकदांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे देश घाल. तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांक घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्यांक घेवचो. कुमन्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसचीं. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church
may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. मोगाळ बाबा भयणानो, जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता. तर हे वेळार आमचे दोळे आमी धापुया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासुया. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, शिशील तुझे भाग्यवन रोग साक्षिणींक तुझे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मोन्नांचोय दिवोन तुवें केली. आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत गोट आनी जय दिवोन कर. ह्या मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सगळीं बसुया. आयची मिसाची भेट समोरंबलोल्या पाद्री जॉयसम डिसोजा ताका आनी सो बलिदानांत वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास.
तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास. फाल्यांच्या दिसा मिसाचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5, 6:15, 6:15चे मीस इंग्लिशीन. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पेंडॉल घातलेले आसा, थंय वचून तें तुमी करूं येता. वेळ सकाळी 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. फाल्यां 23 सांजेचे 6:15चे मीस सोंपल्या उपरांत माडयेचेर आशिर्वाद आसतलो. 24 आयताराक बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो पयलो दीस. तशेंच ते आयताराक आमी क्रिस रायाची दोबाजीक परब समारंभताव. त्या दिसा आनी खेरीत दुसऱ्या भासांनी मिसां जातलीं ती म्हळ्यार तामील भाशेन सकाळीं 11 वरांचेर, मलयालम भाशेन दनपारां 12:15 आनी हिंदी भाशेन 2 वरांचेर. तशेंच त्या दिसाक CCBI पास्टरल प्लॅन 2024 to 2033 हाची उक्तावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांच्या मिसाचेर करतले. सगळ्यांक आमंत्रण आसा. निमाण्या आशिर्वादाक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्फूर तुमची सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणे आमी सांगातान म्हणुया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेंच लासताले. देखून जेजूचें नांव आनी सडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमच्या पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओंत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता. आनी सोपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखणटा. आमेन. San Francisco Xavierá, tuci guru moja szara, tu Jezu czasojnika, zonadzoj diwo od gór maka. Tu Jezu czasojnika, zonadzoj diwo od gór maka. San Francisco Xavierá, tuci guru moja szara, tu Jezu czasojnika, zonadzoj diwo gór maka. Tu Jezu czasojnika, zonadzoj diwo od gór maka. तुमचे मदलीं कोणूय आपकुशेन फुलां भेटोवंक सोदतात जाल्यार व फुलां खातीर फूल ना पाकळी दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार व कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो.
कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून ती तुमी दिवची. बागयोंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचो उमाव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. नोव्हेनाच्या पयल्या दिसा तावन सातोड्याच्या दिसांनी सांजेचे 3:30 वरांचे मीस आमची आर्च दियोसिसीची खातीं डायसिजन बॉडीज भेटयतली.